जो आता रूट आहा पळय तो सामको एकदम खतरनाक आहा सारको खूप पयस वचोंक जाय आमकां कॅमेरा गेलो जबरदस्त कित्याक तो पळय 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 सांबाळून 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 आयज आमी वयता एक्वा वायब्स घेवपाक काब दे राम आनी हांव आनी श्रीश आतां भायर सरल्या हे पळय तर टायम सांगलो म्हाका 10 10:30 भायर सरता आनी 11:30 येता तशें जातात केन्ना केन्ना सो फूल आयज एक्वा वायब्स घेवया आमी आनी बीच पळोवया कसो आहा तो हांवें पळयला हांव 2-3 दिसां पयलीं गेल्लो आनी डॅडी सुद्दां खंय तरी भायर सरता पळय डॅडी खंय वयता तूं थिएटर के पास चल बरें बरें बाय बाय आतां आमी रावल्या पेट्रोल घालपाक आनी जो आतां रूट आहा पळय तो सामको एकदम खतरनाक आहा सारको खूब पयस वचोंक जाय आमकां पेट्रोल घातलें आनी आतां आमी भायर सरल्या सांखळेसून डायरेक्ट फोण्यासून मडगांव आवय माझे समज भोग बीन दुखले जाल्यार हांव 5-5 मिनटां रावन वयतलो 5-5 मिनटां वाजता त्रास जाता तुका वच चड ना तितके तोंडार बसना जाल्यार करपा दाखयता हें कांय ना तशें बरें आवड बरें सारकी सेक्सी गाय आतां बोरये बिचार पावल्या आमी आनी 38 किलोमिटरूच उरल्या फक्त काब दे राम पावपाक फायनली पावलेले आहा पयलीं आतां आमी जेयता शेमाडो रेस्टॉरंटान श्रीश थंय गाडी आपली पार्क करून गेला स्कूटर आनी आतां पयलीं जेवया बरी पयलीं पेट पुजा करया कित्याक मागीर थंय सगळ्याक भोंवपाक टायम मेळटलो मागीर हांगासर रेस्टॉरंटां बंद जातलीं 3 सुमार सो पयलीं जेवया कित्याक म्हाका खबर आहा कित्याक हांव हांगासर फाटीं 2 विकां पयलीं येयल्लो हांव सौरभ बीन सगळीं जाणां सो आमी हांगासरूच जेल्लेले रेस्टॉरंटाची वायब सद्या सॉलीड आसा आनी हांगासून तो व्यू दिसता तुमकां म्हाका दिसना हांव न्हू को दिसता आसतलो बट एक्चुली हांगासून पळोवपाक गेल्यार व्यू चड बरो आसा स्लिपींग बुद्दा म्हणटात तो सांगार स्लिपींग बुद्दा मरे तो स्लिपींग बुद्दा सारको दिसता हांगासून क्लियर व्यू आसा तर आतां आमची फर्स्ट डीश हांगासर येयल्ली आहा चिकन क्रिस्पी ती आतां आमी ट्राय करया खावया आनी पळोवया चड बरी आतां आमचे बटर चिकन येयल्लें आनी सो आमी रोटयो घेतल्यो सो आतां ह्यो दाखोवन आमी पळोवया कश्यो आहा खावपूच जाय बटर चिकन काय शिरीश बेस्ट आवडलें म्हाका करता बेस्ट पैकी जेवण जालें आतां आमी वयता काब दे राम एक्सप्लोर करपाक फर्स्ट आतां पयलीं आमी वयता काब दे रामाचो फोर्ट पळोवपाक थंयसर सकयल पेबल बीच आहा थंय वयतले बरे कचकचीत फोटो मारतले आनी मागीर काब दे राम बिचारूय वयतले आनी तो एक सी व्यू आहा पळय थंयसरूय वयतले ते पळयतले आनी तुमकां सगळ्यांक दाखयतले आनी फोटोय हांगा वयतले थंय वयतले सगळी कडेन वयतले सो आतां आमी काब दे राम फोर्टा कडेन पावलेले आसा श्रीश आजुनूय थंय पार्किंग करता आतां आमी फोर्टार एंटर केले आनी आतां आमी वयता सकयल पेबल बिचार ह्या तुमकां दाखयता जर तुमी केन्ना पावोंक ना जाल्यार तुमी हांगासर येवं शकता पावरफूल आहा सारकें आतां मातयेच्या रस्त्यान वचपाक जाय सकयल काबो दे रामा पेबल बीच हय वचपाक जाय सकयल हय हय पयलीं आमी थंय या मरे फुडें मातशें विचार पयलीं होतं एक पावरफूल व्यू दाखयता तुमकां थंय पयलीं मातशें फोटो मारया बेस्ट मरे व्यू फोटो शूट करच्या पयलीं श्री सगळें आपलें सामान म्हाज्या बॉल्सान घालता तुझ्या घालूंकूच जाय आमी पावताच गर्दी जाली पयला पळय 4 फोटो काडूंक येयल्ले 4 मेजून एकूय काडूंक मेळोंक ना This is the best view we have enjoyed very much. आमची इंग्लीश मातशी बरी ना हो सगळ्यांक पावरफूल व्यू आहलो मजा येयली सारकी बरें दिसलें मनाक शांती मेळ्ळी खूब तेंपाची आतां सॉलीड झगडी चल्ल्या पावरफूल चल्ल्या सारकी पावरफूल
सामकी नंबर 1 तुमकां आयकपा येतालो म्हाका खबर ना पूण सॉलिड येता फाटल्यानूच आहा कुस्की झगडी करता. तर आता मी पेबल बीचार वयता. तूं मरे अति हुशार मनीस नाल्यार जेवण बीन म्हाका हो सकयल हांगा हाडला खावन बीन म्हणजे काडपाचें हांवें सगळें पळोवनूच भंय दिसता मरे. कसलो भंय दिसता रे बाबा. कित्याक रे फास्ट आनी देंवपाचें आहा स्लो स्लो तो. गडगडीत पडले रे जाल्यार धाडाचो कॅमेरा गेलो. ते फोटो मारूंक जाय होतं सकयल सकयल फोटो मारूंक जाय. हय चल तर सगळी कडेन म्हाका सर सांगतलो थंय थंय सगळी कडेन फोटो काडटा. इतको बरो बीच आनी हे कितें कंटाळो हेशीक सुधरा मातशें तरी सुधरा. पूण हे घाटण्यांक बरें आहा तुमकां मिरची बिरची वाटपाक जाय जाल्यार फ्री हांगासून व्हराय पळय खूब आहा बरी वाटा. कितको म्हणून स्लो चलतलो शी. डॅडी एक आहा तो विचार चलयता हो येता कासव गतीन हो पळय चलोन हाडला 11:30. पेबल बीचा वरसून आमी आता येयल्लेले आसा आनी फुटली जबरदस्त. कित्याक तो हांवें जेवन हाडला. आतां आमी केप ऑफ गोवा जो आसलो पळय तो स्कीप केलो कित्याक लोक थंय जात्रा खंय गर्दी करून रावल्या आनी मेन म्हटल्यार कितें आसा सगळीं जाणां थंय फोटो काडटा सो चड फोटो काडून फायदो ना न्हू. सगळींच घालता तूं कितें घालता. मेक ट्रेंड बी ट्रेंड. Make prolific confessions into the master plan. I feel like they will never let me shine. What do you need to say that feels so grand? Why is yours so much better than mine? I gotta आता आमी लायट हावस पळोवपाक वयता बेतूलचो. थंयशाक ते लायटी पळोवपाक जाय. लायट हावसा कडेन वचपाक सारकें हांगासर ऑफ रोडींग आमकां करची पडला. पावरफूल सारकी. ओ माय गॉड. लायट हावसा कडेन कोण दिसना तरी पळोवया आमकां वचोंक मेळटा की ना तें. सो फायनली आमकां एंट्री मेळ्ळी 20 रुपया एक टिकेट वयर वचपाक. सो या चप्पल काडचें पडटा हांगासर. आनी एक बरें जालें की हांगासर चड लोक ना फक्त हांव आनी श्रीश आसा. हांगासर बरें आमकां फोटो बी घेवंक मेळटले. भागम भाग पिक्चराची याद येयली गमती. श्रीश फायनली आमी खंय वयता थंय लोक येता. हा रेशी हे हांगासर कॉइन घालपाचो आनी व्यू पळोवपाचो. तुमकां जर हांगासर येवपाक जाय जाल्यार 4:30 कसो येवपाचें कित्याक हांगा तेन्ना कोणूच नासता. आमी येयले तेन्ना हांगासर लोक येयले नाल्यार हांगासर चड लोक येयना. सो 4 ते 4:30 पर्यंत येवपाचें. जर तुमकां सनसेट पळोवंक जाय जाल्यार मातशें लेट येवपाचें कित्याक सनसेट पळोवपाक हांगासर भयंकर गर्दी आसता. जद्दोजहद करता आमी. जद्दोजहद बेतुलाचो लायट हाऊस मारक पडोंक जायना आमचे सुशेगाचो. डर सबको लगता है गला सबका सूखता है. पोय सांभाळो. तर गायज आमकां आतां घरा वयता रात जाली आनी हांगासर आमकां कितें तरी दिसलें पळय दाखयता आमकां. पळय हांगासर क्रिसमसाची तयारी आहा हांगासर. आनी तुमकां सगळ्यांक ही क्रिसमस आनी न्यू इयराची सामकी पावरफूल शुभेच्छा. तुमची नवे वर्स सारकें पावरफूल वचो न्ही. आनी सबस्क्रायब करा जेंच्यांनी सबस्क्रायब करूंक ना. ओके बाय बाय गुड नायट आनी सी यू लेटर एलिगेटर. बाय बाय. आनी चालल्यार म्हाका
रावतली हां हे पयलीं तुमकां सांगता तुमच्या रिस्कार येवपाचें बॉक्स सांबाळून सॉरी मातशे धाडावले खंयच्या खंय कितें जालें तुमी इंडियन टॉयलेटीन बसता जाल्यार त्रास जातलो वेस्टर्न टॉयलेटीन बसता जाल्यार ना वचना